बंद केल्या कित्याक कांय जाणां कडेन आमचे लायसन्स जे वॅलीड नासलेले आनी थोडे जे आसले तेंची हायजीन कंडिशनां ही सारकी नासली, सो तांकां नोटीस इश्यू केल्ले आसा। आरपोरा अंजुना वाठारांत एफडीएची धाड, हायजीन पाळटात काय ना हे पळोवपाक सुमार 18 आउटलेटांत इन्स्पेक्शन करून 9 आउटलेटांची ऑपरेशन्स एफडीएन सस्पेंड केल्या। अनहायजिनीक पद्दतीन जेवण तयार केल्ल्यान ही एक्शन घेतिल्ल्याचे एफडीए अधिकारी सांगतात। एक्शन घेतिल्ल्या आउटलेटां मदीं बिर्याणी विकपी उडपी स्टायल हॉटेल्स, फास्ट फूड आनी हेर कांय आउटलेटांचो समावेश आसा। 9 हॉटेलांचेर कारवाय करून हेर कांय जाणांक इम्प्रुवमेंट नोटीसी जारी केल्ल्यो आसा। मजगतीं हो ड्रायव्ह आमी पुराय गोंयभर चालू दवरतले। सद्याक हॉटस्पॉट एरियाज आमी कव्हर करतात पण एफडीएचे अधिकारी सांगतात। अंजुना वागातोर ह्या वाठारांत आमी पळयलें की आयज एफडीएची रेड आसा पळय ही हांगासर मारली गेली। एक सरप्रायज ड्रायव्ह आनी सरप्रायज रेड आयज एफडीएचो स्टाफ जो आसा हो हांगासर मारता। सध्या ज्यो बिर्याणी शॉपां जे फास्ट फूड आसा पळय तेजेर ते एक्शन घेवपाक तांच्यांनी सुरवात केल्ली आसा। जे टोटल अनहायजेनीक कितें आसा पळय बिर्याणी म्हणा बाकीचे जे फास्ट फूड म्हणा सगळ्याचेर सध्या एक्शन जाल्ली आसा। सो आमची जी सर्वेलन्स ड्रायव्ह आमी चालू केल्ली आसा ही आयज कंटिन्यू जावन आमी दुसऱ्या एरियान येयल्ली आसा। सांगोळडा ह्या जाग्यान आमी एक 2-3 वीक काम करून कांय रेस्टॉरंट बंद करून आतां ताणें कंप्लेन्स दिवन ती चालूय जाल्ली आसा। म्हणजे सगळे व्यवस्थीत घालून ताणें आमचे पत्ते चालू केल्ले आसा। सो टुडे वी हॅव कम इन दीस अंजुना बेल्ट आनी आयज 12 प्रमायसीस आमी इन्स्पेक्ट केल्ले आसा आनी ह्या 12 हितूंतले आमी अरावंड 7 हे बंद केल्या कित्याक कांय जाणां कडेन आमचे लायसन्स जे वॅलीड नासलेले आनी थोडे जे आसले तेंची हायजीन कंडिशनां ही सारकी नासली, सो तांकां नोटीस इश्यू केल्ले आसा, इम्प्रुवमेंट नोटीस, आनी एक टायम दिल्लो आसा सगळे जाग्यार घालपाक। आनी ह्या टायम फ्रेमान जर ते जाग्यार घालिना जाल्यार फुडली कारवाय जी म्हणजे लायसन्स सस्पेन्शन हे जातले। तशेंच कांय हेंचेर आमी व्हेरिफिकेशनूय केल्ले आसा। एरियान पयली जी विजीट केल्ली तेणी कंप्लायन ना केल्ले जावन आमी तांचेर फायन घातलेली आसा। सो आमी एक 4 वेंडराचेर फायन घातले अरावंड 5,000-10,000 डिपेंडींग ऑन द नॉन कंप्लायन्सीस। सो हो आयचो आमचो ड्रायव्ह जी एक ब्रीफ आसली। आयज जी अंजुनान जे केला टोटल कितले हेचेर एक्शन जाल्ले आसा? 18 प्रमायसीस आमी विजीट केल्ले आसा आनी ह्या 18 9 जे आसा तांकां आमी तेंची ऑपरेशन सस्पेंड करूंक लायल्या ड्यू टू वेरियस रिजन्स। मेनली ते बिर्याणी ऑपरेटर्स आसलेले, तशेंच काय 1-2-3 उडपी रेस्टॉरंट्स आसलेले आनी रिटेल प्रमायसीस आनी जनरल रेस्टॉरंट्सूय आसलेले ह्या बंद केल्ले हितून। दुसरे जे चॅक केल्ले आसा तातूंत मायनर नॉन कंप्लायन्सीस आसलेले म्हणून तांकां आमी इम्प्रुवमेंट नोटीस दिवन टायम दिल्लो आसा टू कंप्लाय। सर आतां तशीच आमी पळयता आख्ख्या रस्त्यार आतां जावं कालांगूट जावं अंजुना जावं वागातोर जावं जे आतां ते बिर्याणी लावन बसतात तेंचे अशें खंय कितें सर आतां? बिर्याणीचो हो मुद्दो आमी आतां ऑलमोस्ट 3 म्हयने पयलीं हातीन घेतलेलो आसा। कालांगूट एरियान आमचे ड्रायव्ह चालू केल्ले आसा आनी खूब जाणांक आमी बंद केल्ले, पूण हे एका टायमान जावपाचें न्हू, हो एक कंटिन्यूस प्रोसेस आनी प्रोसेस चालू केल्लो आसा। आयज आमी आरपोरा जे बंद केले ते बिर्याणीचेच आउटलेट आनी ही आतां आमी फुडले एक 1 आवर आमी कंटिन्यू करतले आनी ह्या एरियानूय जे कोण आमकां बिर्याणीचे दिसता तांकांय बंद करतले। आनी ही जी आमकां बिर्याणीचो जो इश्यू आसा हो तर जाग्यार पडटलो जाल्यार हातूंत 3 म्हणजे आमी मेन ऑथॉरिटीज आसा, एक तर एफडीए आसा, दुसरी लोकल बॉडी आसा आनी हेल्थ। सो आमी तिगाय ऑथॉरिटीनी वांगडा येवन हो इश्यू एक हँडल करून आतां कितें तरी एक सोल्युशन हाडूंक जाय। बिर्याणी अशें इज ऑलरेडी अप्रूव्ड, पूण मेन जो इश्यू आसा की ताका हायजीन ते फॉलो करूंक जाय। सो आमचो अपील तोच आसा फूड बिजनस ऑपरेटर्स जे आतां आयज हे पळयता आसतले तुमच्या माध्यमांत, तांणी रावचें न्हू की एफडीए येवन बंद करतले, हातून सोल्युशन ना। तांणी पयलींच आपले स्वता ही रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जाग्यार घालचें। जे कोणाचे लायसन्स ना तांणी आमचे कडेन येवन म्हायती घेवन लायसन्स काडचें आनी वेवस्थीत हायजीन फॉलो करचो, होच आमचो मोटो। आमकां अशें कोणाक बंद करपाचें किंवा कोणाचें लायसन्स रद्द करपाचें ना, आमकां अशें जाय की सगळ्यांनी हायजिनीक केल्लें आनी ज्या कोणाची कितें कोणाक हेल्प जाय जाल्यार आमचे डिपार्टमेंट रेडी आसा ट्रेनिंग्स दिवपाक। सो हे एक इन अ कोलॅबरेटीव एफर्ट पंचायतीक घेवन हेल्थाक घेवन आमी सगळ्यांनी हे जाग्यार घालपाक। जी एक्शन जाली ती सर आउटसायडर्स आसले ओ लोकल जाल्ले सगळे हे ओ मिक्स जाल्ले? अशें आमी आउटसायड किंवा लोकल हे आमी डिफरन्शिएशन करूंक जायना, कित्याक बिजनस कोणेय करूं येता, पूण आमचो मेन जो आसा की इट इज हॅज टू बी हायजिनीक। सो जायते किचन कशा तरेन आसले तेंचे लोकल्सूच हातून ओनरशीप आसा, मे बी लोकलांनी कोणाक एम्प्लॉय केल्ले आसा। सो अशें ह्या पद्दतीन ते बिजनस चलता। किचन अनहायजिनीक आसलेले आनी ते अनहायजिनीक आसल्या कारणाक आमी तांकां इम्प्रुवमेंट नोटीस हे दिल्ले आसा। सो मेन जो आमचो मुद्दो आसा तो हायजीन, बाकीचे आमच्या डिपार्टमेंटाक काय लागना। सो ड्रायव्ह हो चालूच आसतलो आनी ही आमी
पूर्ण एरिया म्हणजे की आख्ख्या गोंया हें जातलें ओके. सो पूण सद्याक आमी चालू कितें केलें हॉटस्पॉट्स जे आसा ते धरून चालू केल्ले आसा बिकॉज दीज आर द मेन एरिया. सो ट्युरिस्ट जो आसा किंवा लोकल जो आसा तो ह्या एरियांनी चड येता. सो ताका लागून हॉटस्पॉट्स पयलीं करतले आनी हॉटस्पॉट्स कवर जाले म्हणटकूच दुसरे एरियाज आमी सगळे कवर करतले. सो आमचो जो हो मोटो आसा की ह्या पूर्ण वर्साक आमी वेवस्थीत प्लॅन केल्लो आसा आनी हे सगळे जाग्यार घालतले. पूण आमची एकूच अपील आसा की फूड बिझनस ऑपरेटरान सू मोठो हें करचें अशें जावचें न्हू की FDA येतलें म्हणून. आतां ऑलरेडी अवेरनेस जाल्लो आसा तुमच्या माध्यमान सगळ्यांक खबर आसा की हे स्पेशल ड्रायव्ह ऑड आवर्सान चलता म्हणून आफ्टर म्हणजे ऑफिस आवर्स कित्याक इवनिंग टायमान हे चड आसता. सो दीज आर स्पेशल ड्रायव्ह हे चालूच जातले आनी तुमच्या माध्यमान हे सगळे पळोवन सगळ्यांनी हे जाग्यार घालचें म्हणून आमचो अपील आसा. ज्या तरेन सर रस्त्याचेर फूडकार्ट बीन आसात जे भेलपुरीज आसा तेंचेरूय एक्शन आहा. सगळे आमकां भेलपुरी किंवा बिर्याणी अशें डिफरन्सिएशन ना. जे फूड प्रोडक्ट आसा फूड बिझनस जावं कोणूय जावं काय रिटेल जशें आमी तुमकां सांगलां रिटेलर्सांकूय आमी चॅक केल्ले आसा. सो एवरी वन कम्स अंडर दी एम्बीट आनी ज्या एरियान आमी वयता ते आमकां कोण कोण जे आमच्या हितून रावता तांकां सगळ्यांक आमी इन्स्पेक्ट करून रिपोर्ट दिवन डिपेंडींग ऑन द नॉन कंप्लायन्सीस तांचेर एक्शन घेता. नमस्कार, परत एक लेटेस्ट अपडेट घेऊन परत एकदा तुमच्या समोर सध्या येयलो आसा. सध्या आमी पावले अंजुना वागोतोर ह्या भागान. अंजुना वागोतोर ह्या भागान येवपाचें कारण म्हणजे सध्या आमी पळयला की FDA ची टीम आसा ही अंजुना आनी वागोतोर ह्या भागान सध्या पावली आसा. काही दिसा पयलीं आमी पळयला की FDA ची जी टीम आसा ही पर्वरी आनी सांगोळडा ह्या वाठारान तेंच्यांनी एक सरप्रायज ड्रायव्ह आनी सरप्रायज एक रेड मारली. त्याच प्रमाणे आयज FDA ची टीम जी आसा ही अंजुना आनी वागोतोर ह्या वाठारान सध्या पावलेली आसा. जी फास्ट फूडची शॉपां आसा, जी हॉटेलां आसा व जी बिर्याणीची जी शॉपां आसा तेंचेर तेंच्यांनी एक कडक कारवाई केल्ली आसा. तेंच्यांनी एक स्पेशल ड्रायव्ह घेतलो आनी एक स्पेशल तेंच्यांनी रेड जी आसा ही कंडक्ट केल्ली आसा. टोटल म्हणीत जाल्यार 18 जी शॉपां आसा, हॉटेलां आसा व जी फास्ट फूड शॉपां आसा हेंचेर तेंच्यांनी स्पेशल ड्रायव्ह आनी रेड मारली. तर जी जेचेर कायदेशीर जी एक्शन घेता पळय ती 9 अशी शॉपां आसा जी टोटल अनहायजेनीक आसली आनी ह्या टोटल अनहायजेनीक शॉपांचेर 9 शॉपांचेर तेंच्यांनी टोटल रेड मारलेली आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी FDA चे जे ऑफिसर्स आसा तेंचे कडल्यान जाणून घेवपाचो हेचेर प्रयत्न करूया. पूण जेन्ना आमी पळयलें तेन्ना टोटल जर किचन म्हणत जाल्यार टोटल तेंचे किचन जे आसले हे मॅस आसले. डीप फ्रीजर जेन्ना ओपन केलो FDA चे टीमीन जाल्यार डीप फ्रीजर जो आसा टोटल सारको क्लिनींग नासले, सगळी बुरशेपणां आसली आनी खूब दिसाचे तेंचे सामान जे आसा हे तेंच्यांनी स्टोर करून जे फ्रिजरान दवरलेले ह्या हेचेर तेंच्यांनी एक्शन घेतलेली आसा. पुराय अपडेट कितें आसा पळय ते आमी FDA च्या टीमी कडल्यान जाणून घेवया. पूण इतलें आमकां कळलें की टोटल जी एक्शन जाल्या पळय ती 18 फास्ट फूड शॉपांचेर आनी बिर्याणीच्या शॉपांचेर एक्शन जाल्ली आसा आनी टोटल 9 आसा पळय ती शॉपां तेंच्यांनी सध्या बंद केल्ली आसा. अशीच अपडेट तुमकां आमी जी FDA च्या टीमीन जे अंजुना आनी वागोतोर ह्या वाठारांत एक्शन घेतला त्याच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन जी आसा आमी सदांच तुमचे मेरेन पावयत रावतले. पळयत राव तुमी इनगो खातीर. हांव साई प्रसाद कुबडे अंजुनच्यान.